Daiichi World Star Singer, powered by Bindu, 25 years of taste, trust, and tradition. Supported by Sham Institute, Mangaluru, good education and great careers. सर दायजी वर्ल्ड वीक्षकांक म्हजो प्रणाम. हांव आसा रायनल सेक्वेरा. येदोळ पर्यंत तुमी संगीतान आमकां बरो सांगात दिलो. हांगासर एक दायजी वर्ल्ड स्टार सिंगरांत सबार स्पर्धिकांनी हांगासर येवन तांणी पदां सादर केल्लीं तुमी पळयलें. अशें आसता एक चिंताप वीक्षकांनो, संगीत कोणाक पसंद ना. आतां सगळ्यां कडेन हांगासर हांव विचारूंक गेल्यार एटलिस्ट 99.5%, 99.9च धरया, सगळां म्हणटात म्हाका संगीत पसंद आसा. कित्याक म्हळ्यार संगीत सबारशें बरेंपण करूंक शकता. संगीत आमकां आमची मनां दादोस करूंक गी, आमकां इल्लेशें आमची मत थंड करूंक गी, या आमकां नाचोवंक गी. तशें न्हय आसता. संगीत एक वोकात जावन दी सबारशा गांवांनी, आमच्याच गांवांत जावन दी ह्या सबारशा गांवांनी असो उपयोग केल्लो आसता. अशें आसता सबार आमच्या दायजी वर्ल्ड वीक्षकांनी जावन दी ह्या संगीत प्रेमींनी जावन दी आमकां हाचे पयलें सांगलें आसा की तांच्या फ्री टायमार ह्या खाली बसून अशें आसतना संगीत बरी पदां आयकत आसतना तांकां कितलो संतोश भोगता म्हूण. तशें आसता ह्या संगीताच्या जर्नींत तुमी आमचे सांगात आसात आनी तुमचे खातीर बऱ्यांतली बरी कार्य दिवंक आमी हांगासर निरंतर वावर करन आसा. देखून ह्या संगीतांत आनीक चॅप्टर म्हणयत आसचो हो वापरबायचो रियलिटी शो दायजी वर्ल्ड स्टार सिंगर. येदोळ पर्यंत तुमी आमच्या सांगात आसल्यात, मुखल्या हंतांनी तुमी आमच्या सांगात आसतल्यात, सर स्पर्धिकांक असोच पाटी मुदयतल्यात म्हणली आमची पातयेली. देखून ह्या आंकड्याक आमच्या सर वीक्षकांक दायजी वर्ल्ड स्टार सिंगर पावर्ड बाय बिंदू, सपोर्टेड बाय श्याम इन्स्टिट्यूट मँगलोर अँड हनीजेनिक्स ह्या आंकड्याक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. आमची ऑलवेज एनर्जेटिक, नॉलेजेबल अँड व्हेरी हंबल अँड इन्फॉर्मेटीव जजेस म्हणयात म्हाका. कित्याक म्हळ्यार तितल्या अपुरबाचे रितीन आमच्या सर स्पर्धिकांक हांगासर मार्गदर्शन दिवन आसात. बाब रोशन क्रास्ता बेळा, बाय जोशेल डिसोजा आनी पयशिल्ल्या गोंयांत जावन आमचेच बाब साईश पै पनांदेकर. आमच्या वरनरांक ह्या आंकड्याक आमी मोगाचो स्वागत मागता. वीक्षकांनो, ऑडिशन रावंडांत मुखल्या हंताक कोण गेल्यांत म्हणून तुमकां खंडीत जावन कळीत आसा. तशें आसता येदोळ जाल्ल्या आंकड्यांत तुमच्या सुतरांतली कितें बा हांगासर आनीक येवनात तांचो स्लॉट केदाळ आसूंक बरो म्हूण तुमी राखून आसात कोणा. देखून आनी गळाय करची नाका. आयच्या आंकड्याची पयली गावपीण, चली गावपीण तुमच्या मुखार सादर करता बाय रेचल. राशेल बाय, वेलकम. या तुजो गांव खंयचो आनीक तुका कितें आवडटा, तूं कितें करपाक सोदता तें सांग आमकां. हांव निरड येता. हांव हळडेंत, म्हजो गांव म्हळ्यार हळडेंत आसचें बरी. मागीर थंय माडमाडयांचे चड काय म्हणटा कृशी आसा. मागीर तितलेंच आनी काय. तूं आसा, तुजी घरची आसा. हांव आसा. गुड, बेस्ट ऑफ लक. ओके, थँक्यू. या
आमी न्हिदेंत आसतना जागोंक येताय तूं वेळार कोगुळे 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 तुजो ताळो तो मधुर कोगुळे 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 तूं चतुर ये कोगुळे रंग तुझो तो काळो गळ्यान सोबीत तो ताळो आयकतिल्यांक तो आमकां मधुर गितान सुवाळो रंग तुझो तो काळो गळ्यान सोबीत तो ताळो आयकतिल्यांक तो आमकां मधुर गितान सुवाळो कोगुळे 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 तुजो ताळो तो मधुर कोगुळे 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 तूं चतुर ये कोगुळे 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 राशेल बाय म्हाका दिसता की तुका खूब लो लागलो आसतलो पिचिंगाक कित्याक म्हाका दिसलें यू आर स्ट्रगलिंग श्वास घेवपाक किंवा गाता आसतना सो तुका आवाज आसा पूण खूब खूब प्रॅक्टीस करची पडटली कित्याक तुका श्वासाचोय मातसो त्रास आसा पिचिंगाचो मातसो त्रास आसा आनीक मेन म्हणल्यार ते इमोशन्स जे येवपा जाय ते पदान येनात हांव एक वेळ सुरांत म्हणना जाल्यार कोणाकी माफ करता की ओके फायन आमगे फोक म्युजीक जें आसा आमचें ताका सूर लागना ताका ते कशेंय म्हणटात पूण जर जे लिरिक्स आसात जर ती पोयम आसा ती जर हांगा पावली ना जाल्यार ताका कांय हें नासता सो यू हॅव टू वर्क हार्ड वर्क व्हेरी व्हेरी हार्ड या प्लीज या थँक्यू रेचल बरें प्रयत्न केले आं मदें मदें गिळ्ळें बेन दिसलें सो आमी काले आमी उस्वास काडटा पळय ताकाय एक टेम्पो आसता त्यात टायमिंगार आमी उस्वास काडटा केदाळ तूं भियेताय त्या दाळ आमी फास्ट ब्रीद करता वय मग त्या दाळ तुजें ब्रिदींग पॅटर्न डिस्टर्ब जाता तुवें खंय ब्रेथ काण घेवचें असलें ताच्या पयल्यान तुका उस्वास काण घेवचें पडलें सो भियेल्यार हें जाता गिळून वता ओके तेंत ब्रिदिंगा वयर ब्रेथ कंट्रोला वयर तुवें काम करीचें आनी नर्वस जायनाचो खंय येताना खंय सिंग करतना तुवें तुजें फस्ट टायम गे तुजें कॉम्पिटिशन हाच्या पयल्यान तुवें मस्त पात्र घेतलाय गे हां फस्ट टायम ओके तर आनी की तुवें मस्त कॉम्पिटिशन्सान तुवें पात्र घे जाय त्या दाळ तुका संवय जाता 4 लोकां मदें सिंग करतना तुका एक मागीर कॉन्फिडन्स येता जायतें ओके आनी डायनामिक्स थ्रू आउट द सॉंग एकच वॉल्युमार जालें एंटायर सॉंग सो तातूंत तुवें काम करूंक आसा ओके ऑल द बेस्ट रेचल सांगून जालां ताणी बट म्हजें ऑब्जर्वेशन तुका बरो ताळो आसा तुका टायमींग आसा तुवें काम करीचें आसलें तुज्या ताळ्याक तुवें ट्रेनींग दिचें तुवें कोणाकी टिचराक सोदून काडचें गुरू म्हणटात ताच्या अंडर तुवें ट्रेनींग करचें ताका तुजो वॉयस पॉलिश जाता आनी तुका सोबीत करून सिंग करूंक जाता ऑल द बेस्ट थँक्यू निरुडेतल्या प्रदेशांत हांव आमची स्पर्धीक हांगासर आयिल्ली आसा बाय रेचल आनी निरुडेतल्या प्रदेशांत तुमकां कोगुळेचो आवाज भोव सोबीत रितीन आयकूंक मेळटा आमकां हांगासर सिटीन तितलो आयकूंक मेळना जाल्यारय निरुडेतल्या प्रदेशांत कोगुळेचो ताळो खंडीत जावन वळोन आसता आनी त्याच उमेदीन हांगासर आमचे स्पर्धीक आयिल्ले आसा बाय रेचल भोव सोबीत रितीन कोगुळे म्हणलें एक पद तांणी सादर केल्लें आसा तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता आनी मुखल्या हंताक तुमकां आमी सर बरें मागता निरुडे आमी आसल्या प्रेक्षकांनो इल्लेशें मुखार या
आतां नीट दोडीतोन आमचो मुखेल स्पर्धीक आयला. मोगा पावस हांगासर ह्या स्पर्ध्याक हाडून नीट दोडीतोन हांगासर आयिल्लो आमचो मुखेल स्पर्धीक बाब स्टॅलन सराव. स्टार्लन प्रॅक्टीस केल्या बरें. वय सदां खंयचे सॉंग सिंग करताय? मोगा पावस म्हणलें प्रज्योत सरान सिंग केल्लें, अजित पिटर डिसोजानी कंपोज केल्लें, लिरिक्स बरयले आसात विल्सन कटील आनी अजित पिटर. ओके, खंय तावन आयलाय तूं? हांव निड्डोडी तावन. निड्डोडे विशयांत आमकां केल्या सांग पळय. ओके, निड्डोडींत जेजूच्या ल्हान फुलाक समर्पिल्ली फिरगत आसा लिटल फ्लोर चर्च निड्डोडी. निड्डोडींत चोर मुखार गेल्यार कांताबारे बुदाबारे आयकाळा कांबाळा जाता. ताच्या चोर मुखार गेल्यार आमची किन्नी कोळी पेंट आसा. पेंटेन दोन इगर्ज आसात, किन्नी कोळी आनी किरेम टिप्पू सुलतान आयिल्ली इगर्ज किरेम. ताच्या उपरांत चोर मुखार गेल्यार शाशीतलू बीच आसा. येस, मागीर अनिल मुखार गेला कोडयाळ. आनी मुखार गेल्यार कोडयाळ. बेळमण आसा तशी. बेळमान तिशीन जालें. दुसरो कारकोळो उडपी वारोडो जालो, आमचे किन्नी कोळी वारोडो. ओके, जायत. ऑल द बेस्ट तुका. थँक्यू. मोगा पाऊस भुरग्यांची रास घुमटून रसला पायजन भिजून भिजून नास गळ्यान फोडला पातो लारांची मुदूस विंसून हाडला कांकण तडी रेवन नेस अंगात ओतला पाऊस बुळबुळ्यांची रास घुमटून रसला पायजन भिजून भिजून नास तळ्यान फोडला पातो लारांची मुदूस विंसून हाडला कांकण तडी रेवन नेस. शेळेर तोंडात मारताना फुलता तुमाळे तुझ्या यादींची ते ब्याग सोजून फुला बालीनी बिनला तुका सोपच्या नेकलेस वज्राचे मोगा उमाळो ओमतून वेचादी सरशी येवुंदी काळजा तुला वतला मोगा पाऊस बुळबुळ्याची रास गुंतून रचला पायजन भिजून भिजून नास तळ्यान फोडला पातो लारांची मुदूस विंसून हाडला कांकण तडी रेवन नेस.
एकट्याक दोस्तात अशे अथरेक नेना सूर्याच्या किरणात पृथ्वी तापच्या दीस सरशी येवंदी काळजात उल्हास अंगात ओतला पाऊस बुळबुळ्याची रास झुंझुन घसला पायजन भिजून भिजून नास तळ्यान फटला फातो लाडांची मुदोस उंचून हाडला कांकण तडी रेवन रेस ला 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 भिजून भिजून नास थँक्यू. स्टेलन येस सर. नायस मागीर तुका वॉयस आसा सो आय फेल्ट ओन्ली एनर्जी मिसींग अदरवायज द सॉंग यू कॅरीड इट नायसली पूण खंय तरी कित तरी तें मिसींग म्हणटा इल्लीशी मीठ घालता पळय आमी जेवणाक इल्लेशें तें चडय पडल्यार तें हें जाता आनी कमी पडल्यार तें वेगळी लागता सो आय थिंक यू शूड फायंड कित्याक तुजे कडेन सगळें आसा सो एक्झॅक्टली कितें जाता हें एक दीस फोकस कर कित्याक तें पिचींग जावं तुगेले एक्सेंट म्हणपाचो म्हाका चड वेस्टर्न दिसलो कोंकणी म्हणचे परस सपकन इफ आय क्लोज माय आयज आय वोंट डावट की हें कोंकणी सॉंग काय कितें अशें सो मातशें चड एक्सेंट दिसलो सो यू कॅन प्रत्येकान आपलो जर नियाळ केलो न्ही जाल्यार ताजें हें आनी इल्लें बरें येता थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सर. स्टेलन येस सर. बरें सिंग केलें थँक्यू. बरें जालें बिजी दवरलें तुका तुवें इल्लें बॉडी मुवमेंट्स आनी बरें जालें बट इल्लें क्लॅरिटी ऑफ वर्ड्सांची क्लॅरिटी कालिंग म्हाका केलें मिस जाल्लें बरी बगलें म्हाका गुर्तू ना तें कित्याक म्हण इमिटेट करूंक गेलो गी या तो वॉयस टेक्स्चर तो सोद आयलो गी गुर्तू ना म्हाका तेंत थोडे वर्ड्स म्हाका कळनातले ते उरलें ओके. स्टायलन येस मॅम. बरें जालें सिंग केलें तुका स्टेज प्रेजन्स बरें आसा बरें तुज्या जोनार तूं एन्जॉय करून सिंग केलें पिचींग इश्यूज आसले इवन स्टॅन्जा तुजे फस्ट वर्स पावळ्यांचो शेळेर शेळेर. तो पावळ्यांचो म्हूण शब्द हेजे तुवें हांव चिंता लारांचो शेळेर म्हळें गी म्हणून लारासो शेळेर तोंडाक मारताना फुलता तूं माळे तुज्या यादीची. ओके ती एक गडबड केली थंय तुवें आनी तुजे वोकल डायनॅमिक्स आनी बरें आसात बट म्हाका रोशन सरान सांगलें बरी इल्लें तुवें ओरिजिनल सिंगराक इल्लेशें इमिटेट केल्लें बरी भोगलें म्हाका प्रज्योताक. ओके बरें सॉंग विन्सलाय तुवें बरें अजित पिटर डिसोजाचें बरें कॉम्पोजिशन आनी प्रज्योतान बारी बरें करून सिंग केलां. वय आतां कोणी एक ओरिजिनल सिंगर आसल्यार ताणें कालें सिंग केलां तें काण घेया बट ताजेत तूं बरी सिंग करीजे म्हणून ना. आतां आमकां स्टॅलनाक आयकूंक जाय स्टॅलन हें पद सिंग केलें कशें म्हणटा तें जायचें. ओके सो मुखल्या रावंडांत विंचून आयल्यार ह्या विशयाचेर पळय जायतें. ओके ऑल द बेस्ट. थँक्यू. ऑडिशन रावंडान स्टायलनाचें परफॉर्मन्स पळोवन ताचोच लोक जावन दी या आमचो कोंकणी लोक जावन दी ताका बरो पार्टी मदिल्लो या ताका बरे कमेंट्स कितें आसले सांगले आसात आनी ताचें फर्स्ट रावंडांत तो सिलेक्ट जाल्ला म्हणून गोत्त आसलें तें फर्स्ट रावंडान ताचें परफॉर्मन्स पळोवंक मस्त जाणां तुमी राखून आल्यात म्हण चिंता आनी आतां हांगासर ताणें बरें करून मोगा पावस अजित पिटर डिसोजाचें भोव सोबीत पद मोगा पावस ताणें सादर केलें. तुमकां खंडीत जावन पसंत जाला म्हण चिंता म्हाका तो हांगासर मस्त पसंत जाल्लें देखून स्टायलन सराव सक्कडांक मनोरंजीत केल्ल्याक तुका अभिनंदन पाठयता. शिरताडीकारांक बरी खबर तुमचो गावपी आतां हांगासर प्रदर्शन करच्याक आयतो आसा. तुमी राखून रावल्यात केदाळा आमच्या गांवचो गावपी हांगासर टी व्ही स्क्रिनार येता म्हण आनी आतां वेळघडी आयल्या ह्या आंकड्याचो मुखलो गावपी बाब डॅनियल डायस शिरताडी. डॅनियल बाब नमस्कार. आतां तुज्या गांवाचो खासियत कितें आनी तुका तुजो गांव कित्याक आवडटा तें सांग. म्हजो गांव म्हाका मस्त पसंद. हो गांव आसा शिरताडी तावन 10 किलोमिटर पयस आसा आनी शिरताडीन ताची कार्मेल मायची इगर्ज ही हाका 125 वर्सांची इतिहास आसा आनी हांगासर दरेकुड्ड्या म्हणच्या एक जाग्यार एक पांडवांची गुहे म्हणून एक आसा
ती पांडवांनी येवन वस्ती केल्ली म्हूण सांगून एक प्रतीती आसा. आनी शिरताडीक लागीं ती एक कोणाचे कल्लो म्हणलो एक जागो आसा. थंय सबार प्रवासी येवन थंय भेट करतात. थंयसर सबार ऋषी मुनी आजुनी निवास करून आसात. तशें जैन बसादी, मारेंगल्लो, कोडांगल्लो म्हणले आनीकी सडीत जागे थंयसर आसात. देव बरें करूं आनी तुका बेस्ट ऑफ लक तुजें गीत म्हणपाक. थँक्यू सर. बरी सोपताय गो तू संद्रा बरी परजळताय गो तू फुलां बरी सोपताय गो तू संद्रा बरी परजळताय गो ना दुसरी सलीना तुका सरी कोणी ना वर्णू कशी तुझी ती सोबाय गो तू फुलां बरी सोपताय गो तू संद्रा बरी परजळताय गो संद्रा बरी मिणमिणच्या तारा परी निर्मळ सोभाय गो तुझी फुलच्या फुलांक सरी पुनवेच्या संद्रा बरी मिणमिणच्या तारा परी निर्मळ सोभाय गो तुझी फुलच्या फुलांक सरी तू किरणाळ सूर्याचे तू लार दर्याचे तू आमाल घोसोऱ्याचे तू किरणाळ सूर्याचे तू लार दर्याचे तू आमाल घोसोऱ्याचे तू फुलां बरी सोपताय गो तू संद्रा बरी परजळताय गो
जियोंका शेतां मोगा हांव तुजे संगी उलोंक आवडेता सदां ए तूं मुझे लागीं जियोंका शेतां मोगा हांव तुजे संगी उलोंक आवडेता सदां ए तूं मुझे लागीं तूं नेगार करिनाका तूं रागार जायनाका तूं म्हाका सदयनाका तूं नेगार करिनाका तूं रागार जायनाका तूं म्हाका सदयनाका तूं फुलां बरी सोंपताय गो तूं संद्रा बरी परजळताय गो ना दुसरी सली ना तुका सरी कोणी ना ओळणू कशी तुजी ती सोभाय गो ला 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 हे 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 Daniel Bab, येस सर. nice. I thought it was like a professional कसो singer गाता. तशें म्हाका फील दिल तुवें. Good. थँक्यू. Only what I felt was जो पळय आलाप तूं सुरवातेक घेता आनी जो पळय आलाप तूं एंडाक घेता थंय तूं खूब काम करपा जाय. येस सर. तो पार्ट जर कुशीन काडलो न्ही तुगे सॉंग वॉज परफेक्टली प्रोफेशनल. येस सर. द वर्ड्स द डिलिव्हरी जाय थंय तूं गॅप घेतालो तो पंच येतालो येस. बिकॉज ऑफ दॅट गॅप. बट मातशें आलाप दोनूय प्रॅक्टीस कर. Yes. इट बी लुकींग गुड. देव बरें करूं. थँक्यू थँक्यू सो मच सर. थँक्यू. डेनिल येस मॅम. भारी बरें जालें तुवें सिंग केलें देव बरोबर. आनी सरान सांगलें 100% करेक्ट. फस्ट एक ते ॲड लिबेक तुवें करेक्ट केल्लें तर पळय एंटायर सॉंग तुजें 100% जाता आज. येस मॅम. कळ्ळें वोकल डायनामिक्स आनी कळ्ळें एक्सप्रेशन्स एवरी वर्डाक तुवें एक डायनामीक घालून सिंग केलाय आनी एक वर्ड एक्सप्रेस करतानाय बरें करून एक्सप्रेस केलाय. म्हाका तुवें गायनाचें की सर तुजें एक्सप्रेशन मस्त कशी जालें सिंगिंगांत. थ्रू आउट बरें जालां. काल एक ॲड लिब मात्र येस मॅम. जायते. सो नेक्स्ट टायम उडास दवरू. थँक्यू. ऑल द बेस्ट. थँक्यू मॅम. डेनिल येस सर. बरे कमेंट्स मेळ्ळ्यात आनी हांवें काले म्हणजे काय टायमींग करेक्ट आसा, पिच्चींग करेक्ट आसा, येस सर. काही कन्फ्युजन ना, लिरिक्सान कन्फ्युजन ना, बरें प्रॅक्टीस केलाय तूं. येस सर. सो बरें जालां. ऑल द बेस्ट. देव बरोबर सर. वीक्षकांनो आमकां संगीत आयकत आसतना आमकां वरोवणी दिवंक थोडे फावटी कस मारतात. कित्याक म्हळ्यार आमी सिंग करनासले आमी कशें सिंग केलां आमकां कळीत आसना. या आमी संगीत आयकून आसले बरीच आमी सिंग केल्लें कांय सारकेंच आसा म्हूण आमी थोडे फावटी चिंतून घालयता वा करेक्शन करूंक आमकां तितलें स्कोप आसना. पूण हांगासर तशें न्ही. TV रियालिटी शो म्हणटना प्रत्येक जावन दायजी वर्ल्ड स्टार सिंगर म्हणटना आमच्या वरयणारांत तावन पासान वचूंक इल्लेशे कश्ट मारतात. कित्याक म्हळ्यार बऱ्यांतली बरी वरयणार एक, सेकेंड तांणी दिवचें मार्गदर्शन एक मास्टर क्लासा बरी सूक्ष्म रितीन हर एक विशयांचेर बरी वरोवणी दिवन आसात. तशें म्हणटना आमची स्पर्धिका जाता तितलें आमच्या वरयणारांत घेवंक आनी मुखल्या हातांनी बरें करूंक ती प्रयत्न करतात. डॅनियल डायस भोव सोबीत परफॉर्मन्स ताचें आनी वरयणारांनी कितें सांगलां घेवन आनीक उमेदीन हांगासर मुखल्या हाताक वचूंक तोच जाल्यार आयतो आसा. पूण ताच्या आयच्या प्रदर्शनाद्वारे तुमची मनात आनी खंडीत जावन जिखल्यान म्हण हांव खंडीत जावन पाती येता. देखून डॅनियल डायस तुका अभिनंदन पाठयता आनी मुखल्या हाताक तुका सर बरें मारता. शिरताडीकारांचे तालंतांचे भंडार व्हड आसा. पळय आदलो गावपी आमचो शिरताडीचो आमी आतां शिरताडीच रावया. कित्याक म्हळ्यार मुखलो गावपी त्याच गांवचो तुमचोच शिरताडी तावन बाब एल्विन देसा. हाय एल्विन. हॅलो. तूं एक विभिन्न कलाकार न्ही गे. हय हय. म्हाका उड आसा तुवें डॉन बॉस्को हॉलांत एक पाटी गायन करतना वयर तबला हाडून ताजे वांगडा सिंग केल्लें तुवें. हय हय. सो आज खंयचें सॉंग सिंग करताय. आज चिंता रुपणे तुजें सिंग करता. ओके. हेराल्ड तावरो आनी वय, निहाल तावरान निहाल सिंग तावरान. केलें. वय
गांव खंयचो तुजो हेल्वे शिरताडी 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 विशयान आमकां सांग पळया. शिरताडी सांगचे जाल्यार 50 किलोमिटर पयस आहा खोडयाळ तो. आनी शिरताडीन मस्त म्हळ्यार मस्त टॅलंटवंत पर्सन्स आसात. म्हळ्यार ते ल्हानपण वयर आयले लायक जेसन दट्टो आसा, MC जावन ती कॅरन वॅलेंटीना, ती बरा सिंगर्स आसात. सो तुंय आसाय तुंय आसाय वय वय आमी मुखार वयची. आमी आमगेर म्हणलें प्रोग्राम केल्लें शिरताडीन आमकां बरें रेस्पॉन्स आयिल्लें. वय वय तुंय त्या दिसा आयिल्लोय म्हण बघता. वय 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 मो आयिल्लो. ओके बरें करून सिंग कर. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. चिंता रुपणे तुझे ओ चिंता रुपणे तुझे बघणा सगोरा तुझ्या गोपा बघणा सगोरा तुझ्या गोपा उपयोनासा दिसनिरा चिंता रुपणे तुझे ओ चिंता रुपणे तुझे. भ्रमर जाल्यार तूं हांव फूल जाता नक्तीर जाल्यार तूं संद्र जाता शीतळ वारे वाळटा काळी सुमळटा वदन तुजें परजळटा मोग जिवळटा मिलनाची रात ही काळजक संभ्रमाची उबाळ चिन्नाची मोनाक थंडाय दिवची हो आशेन आसली घडी ती उदेन जाल्या चिंता रुपणे तुझे ओ चिंता रुपणे तुझे. pa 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 ma pa ma pa ga ga ma pa ni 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 pa ni pa ma pa ni sa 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 ni pa ni sa sa ga sa ni sa pa ni pa ma pa ga ma ga sa ga sa ni sa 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 ga ga ma ma pa ni pa ma pa ga ma pa ni sa ga ma pa ni sa ga ma pa ni ga ma pa ni sa ga ma pa ni sa ga ma pa ni ga ma pa ni sa ga ma pa ni sa ga ma pa ni sa
बिरी बिरी पावसा मोग किरललो तू संगी आसतना बुरलो कुलकुलो धरण पाचवी दिसताना मोगा काळ हो धरती पुरती भिसताना बरोन उमळलो मनातल्या उद्वेका तुप गडून सोडला मोगासो थीर कांसला काळजाक पण रावला ओ नशेची नदरती पळून सलून गेला आ चिंता रूपणे तुझे ओ चिंता रूपणे तुझे बघना सगोरा तुझ्या गोपा बघना सगोरा तुझ्या गोपा उपयो नासा दिसनेरा चिंता रूपणे तुझे ओ चिंता रूपणे तुझे एल्विन, येस मॅम हे सॉंग तुवें काल्याक विंचलें? हे म्हणल्यार पयलीं आशा आहली नियाल तौराचें एक सॉंग सिंग करीचें म्हणून आनी आतां क्लासिकल आहलें सो म्हाका एक क्लासिकल ट्राय करीचें म्हणून मस्त आशा आहली एट द बिगेस्ट स्टेज सो ट्राय करीचें म्हणून कॉम्पिटिशना खातीर ट्राय करीचें म्हणून आसलें गे? कॉम्पिटिशना खातीर ट्राय करचें सो तुका रिस्क काणूंक जाय वय आसलें. वय ओके, सो अर्ली पदां तुवें विंचताना एक तुवें मस्त प्रॅक्टीस करीचें. ओके, येस तें फायन येजें जाल्यार नातल्यार तुवें क्लासिकलान तितले अभ्यास काण घेवचे. त्या दाळा तुका अर्ली पदां सिंग करियेत नातल्यार हें तितलें इजी ना सिंग करूंक. येस मॅम सो मस्त कडेन मिस्टेक जाल्या. आतां सांगूंक गेल्यार लिस्ट लांब येता. मस्त कडेन पिच्चींग इश्यूज आसले आनी काले वेरिएशन्स आसात ते ह्या पदाक मॅच जायनातले. ओके, आतां एक रागार एक सॉंग कंपोज केला म्हळ्यार त्या रागाचे नोट्स तुवें सिंग करीचे. त्या रागा भायले नोट्स तुवें हाडूंक जायना. हाडयेत एक्सिडेंटल नोट्स आसात ना म्हण सांगूंक जायना, हाडयेत. बट तुवें कालें ते वेरिएशन्स घाले ते आनी तूं ते पडनात त्या रागार ते बसनात ते स्वरा. ओके ओके, सो तें तुवें उडाचो अर्ली पदां तुवें विंचताना जागृत जायचें. आमकां कितलें जाता पळय तितलें मात करचें बेटर म्हण बघता म्हाका. म्हळ्यार कॉम्पिटिशन आतां तूं फायनलाक येवनाय, हंत हंत जावन येवंत आसा. आतां तुवें रिस्क काण गेल्लें काल्यार की नाका आहलें म्हणून म्हाका बगलें. ओके ओके, सो ऑल द बेस्ट. थँक्यू. एल्विन बाब, ते फॉर्मुला म्हूण आसता, विनींग फॉर्मुला. तो थिएटरां भितर आसता. जेन्ना थिएटर कॉम्पिटिशन जाता, जेन्ना सिंगींग कॉम्पिटिशन जाता, तेन्ना एक फॉर्मुला म्हूण आसता. म्हणजे मन्नाडेची अमकीच पदां घेतली, मोहम्मद रफीची अमकीच पदां घेतली की यू इम्प्रेस जजीस. अरे दे वील गिव यू प्रायज बिकॉज देर इज सरगम, देर इज राग, देर इज नोटेशन्स. पूण बरे मॅच्युअर्ड जज आसा न्ही, तांकां पयलें जें तूं सा लायता, पयलो सा, ताजेरच तुगे फूल पद जज जाता. सो इफ यू लायक क्लासिकल, टू सिंग क्लासिकल, अशें म्हणटा की किशोरी ताई आमकां सांगताली, किशोरी आमोणकर गान तपस्विनी, की मोगूबाई कुर्डीकर 3 वर्सां तिची गुरू आनी आवय बी 3 वर्सां फक्त सा म्हणपाक शिकयल्ली का. 3 years टू सिंग ओन्ली सा. डेली सकाळीं उठ सा, कांयच हाजे फुडें ग पासून ना, ओन्ली सा. सो तुका जर तितलो टायम आमचे कडेन ना आतां, सो आमचो स्पॅन तितलोच आसता. सो इफ यू आर इंट्रस्टेड इन क्लासिकल, आतां ही क्लासिकलच बेस्ड इज नॉट प्युअर क्लासिकल. सो ऑफ नोट लावपाक तुका लिबर्टी आसता. सो राग मातसो तो एक्सपेरिमेंट करपाक रागाचेर इन लायट म्युजीक हें आसता, शुद्ध गरज नासता. तो बरो दिसता ऑफ नोटूय बी. बट पर्पजली जेन्ना तुका कळटा वॉट इज रायट आनी वेन यू एक्सपेरिमेंट, वेन यू नो दीस इज रायट, देन इट सावंड्स गूड, इट लुक्स गूड. हें आतां तुगेलें परफॉर्मन्स म्हाका न्हिदूकय दिनाशिल्लें आनी म्हाका उठय नाशिल्लें. सो समटायम्स आय वॉज गेटींग अरे जाता काय म्हळ्यार तूं एकदम ऑफ वता. सो कितें जाता आमकां एक कान आसता आनी इतले आमी क्लासिकल आयकतात आनी तेन्ना मातशे पासून जर बेसूर मातशे पासून गेले न्ही खूब बेसूरशें दिसता.
सो नेक्स्ट टायम इफ यू वॉन्ट टू रियली इम्प्रेस जज तूं चड सर्कस करनाका, जस्ट नोट्स लाय. सो डोंट गो फॉर दॅट आलापीज आनी सरगम्स आनी ना. सो बेस्ट ऑफ लक नेक्स्ट टायम. देर इज ऑलवेज नेक्स्ट टायम. गुड. एल्विन, जड्जसांनी काले सांगला आयकलें न्ही. येस. पॉझिटिव्हली काणगे हांव थोडें सांगता, बेजार करनाका, बट तुज्या ग्रोथाक तें. शुअर. आतां अर्ली सॉंग काण घेता तूं क्लासिकल शिकते आसा ही? शिकला इल्लें म्हळ्यार. कोणा कडेन शिकलय तूं? खंय शिकलय? स्कूल टायमार. कितले शिकलय? 2 years. 2 years. 2 years. ओके. बट म्हाका तुवें प्रॅक्टीस केल्ले बघून ना, म्हळ्यार तूं क्लासिकल शिकला म्हणून म्हाका कळोना ह्या सॉंगांत. फर्स्ट ऑफ ऑल कळ्ळें म्हळ्यार ते सिंग जाय तूं टायमिंगार लास्ट येतोले, फर्स्ट कावंटाक येतोले, बट ते मोदें काल सिंग करताय पळय तें क्वांटायज म्हणटात ते नातलें, तें क्वांटायज नातलें, इल्लें पाटीम वता, पूण वन्नाक तूं येतोलोय. आनी ते सरगम सिंग केल्लें सांगलें न्ही तांणी, पिच आउट जालें, कंप्लीट पिच आउट. आनी तूं प्रॅक्टीस कर, तुका जायना म्हणना, तुका जाता. तूं बरें गुरू धर, तूं प्रॅक्टीस कर. हांवें सांगलें तुमकां मूड भितर इतलो व्हडलो गिन्नस रेकॉर्ड केल्लो सर आसा आनी डावन टू अर्थ यशवंत सर म्हूण, इज फायंड आउट कर. इतलें बरें शिकयता. ताची येदी स्टुडंटां येवन परफॉर्म करतात क्लासिकल सॉंग, आनी तुका इजी आसा शिकोवन. वोच ताचें शीक. ओके. ऑल द बेस्ट. थँक्स. चिंता रूपणे तुजें हें पद आयकत आसतना आमच्या विक्षकांक जावं दी या वरेनरांक जावं दी, आमच्या गावप्याक जावं दी, कोणाचें रूपणें मतींत आयलां हांव नेना, म्हाका जावल्यार तरी ताचें गायन तर तुमकां पसंद जालें म्हण चिंता. वरेनरान तांची बरी करून बरोवणी दिल्या. परत एक फावटी तांकां सारके वाटेन खंय चूक जाल्या कितें बरें करीत मुखल्या हांता म्हण तांणी बरें करून सांगलां आनी बरें जाल्लें कशें आसा तशें सांगलां. देखून एल्विन देसा तुका आमी अभिनंदन पठयता. मुखल्या हांताक वेताय जाल्यार तांणी सांगलें कितें बरें करीत तें बरें करन उत्तम रितीन मुखल्या हांताक येजय अशें म्हणल्यार आमची आशा. देखून तुका परत एक फावटी अभिनंदन पठयता. आणि आता हनीजेनिक्स परफॉर्मर ऑफ द वीक. तुमचे गेसेस तुम्ही एक विन सिट्युएशनार आसूंक पुरो, कित्याक म्हळ्यार आतां हांव कोणाचें नांव काडटा, तुमी तेंचं नांव तुमच्या मतींत आसा जाल्यार आज तुमी विन जाल्ले बरी म्हूण. देखून तुमचे गेसेस तुमी रेडी दवरा. विनर कोण म्हूण हांव आतां सांगता. देखून आमचे स्पर्धिका 4 स्पर्धिका आसली, तांच्या पैकी कोण परफॉर्मर ऑफ द वीक म्हणून तुमीच आतां आतुरान राखून रावचें. तुमी एक नांव तुमच्या मतींत दवरलां. आमच्या वरेनरांनी कोणाक सिलेक्ट केलां तें आतां हांव सांगता. ह्या हफ्ते आसो ह्या आंकडे आसो, हनीजेनिक्स परफॉर्मर ऑफ द वीक जावन आसा बाब डॅनियल डायस शिरताडी. व्ही सांतोस हांचें एक सुबीत पद घेवन वीक्षकांची आनी प्रत्येक जाण आमच्या वरेनरांची मनां जिखून ह्या आंकडे आसो आनी ह्या हफ्ते आसो परफॉर्मर ऑफ द वीक जाला डॅनियल डायस. तुका आमी परत एक फावटी अभिनंदन पठयता. मुखल्या हांताक सर्व बरें मागता. ह्या परफॉर्मन्सा सोवे हो आंकडो आमी हांगासर संपयता. वीक्षकांनो, तुमी येदोळ पर्यंत आमच्या सांगाता रावल्यात. दायजी वर्ल्ड स्टार सिंगरा सांगाता, आमच्या स्पर्धिका सांगाता तुमची जर्नी हांगासर मुखारसून वता. आमची वरेनरां मुखल्या दिसांनी उत्तम रितीन बरोवणी दिता आसतना ताचेंतून आमी जाता तितलें शिकोवंक घेवया. हांव न्ही, हांव म्हजें सांगाता तुमी आनी उदेन येवची सक्कड कलाकारां, घरा बसून कोण भुरगीं जावं व्हडां जावं संगितांत आवड आसली, तुमी हांगासर जाता तितलें बरेंपण घेवन तुमच्या संगीत क्षेत्रांत एक स्टेप मुखार काडी जाय म्हण आमची आशा. आमचे स्पर्धिका तेंच करन आसात, तांकां तुमचो भरपूर पाठिंबो असोच आसूं दी. मुखल्या शुक्रारा परत एक फावटी दायजी वर्ल्ड स्टार सिंगराक मेळटा पर्यंत पळयते रावा दायजी वर्ल्ड 24/7.